आजची मिटींग ही आम्ही आपयलेली कित्याक आतां पावस सुरवात जाला आनी सादारण अशें दिसता की पावसाच्या टायमार चोरयो बिरयो वाडटा आनी म्हापसा मार्केट हितून खुबशीं शॉपां आसा आनी तेंच्या खातीर तेंचे कडेन एक मिटींग आमी दवरली. तेंचे प्रश्न कितें आसा ते आमी समजून घेवन आनी आमचे तेंचे कडल्यान सहकार्या खातीर कितें एक्सपेक्टेशन आहा तेज्या खातीर डिस्कशन जालें. त्या डिस्कशनान तेंचे सायडीच्यान तेंच्यांनी आपआपली कितें बाजू आसा ती मांडली आमचे कडेन आनी आमी तांकां सांगलें तुमचे कडल्यान आमकां कितें एक्सपेक्टेशन आसा. ह्यो दोनूय गोश्टीची एक्सचेंज जाली आनी तितून मागीर आमी तांकां सांगलें की आमी एक एडवायजरी काडटले आनी त्या एडवायजरीन तुमचे कडल्यान आमी तुमी कितें कितें प्रिकॉशन घेवपा जाय ते आमी तितून बरोवन दितले तुमकां. आनी तितून प्रत्येक एडवायजरी प्रत्येक मनशाक मेळटली शॉपकाराक आनी तितून डिवायएसपी PI आनी बीट स्टाफाचो जो बिटाचो PSI आनी हवालदार आनी कोण स्टाफ आहा तेंचे नांव आनी मोबायल नंबर मेळटले जेणे करून तुमकां जर इमिजिएटली गरज पडली जाल्यार तुमी इमिजिएटली आमकां कॉन्टॅक्ट करूंक शकता. हे आजच्या मिटींगेन ठरलां. सो कितने पॉइंट्स मेन आसले हितून? मेन पॉइंट तेंच्यांनीच आपण सांगलें की खूब पयलीं तेंच्यांनी ठरलेलें खंय आमकां ते गनमॅन जाय म्हणून आनी तेंच्या कडेन म्युनिसिपालिटी कडेन तेंच्यांनी एक रावपा खातीर कियोस्क मारलो थंयसर जाल्यार तो कांय कारणा खातीर घडलो ना. जाल्यार आतां तेंचें म्हणणें कितें आतां तो कियोस्क म्युनिसिपालिटी दिवपाचो केला तेंकां आनी तेंकां आमी आर्म पुलीस दितले आमकां दिवपाक कांय प्रश्न ना म्हणटा. दुसरी गोश्ट काळोख मार्केटान आसता तो तेंच्यांनीच निर्माण केलेलो. त्या प्रमाणे आमी म्युनिसिपालिटीक दितले कितें जाल्यार काळखा खातीर ती उजवाड लायटी कितें तरी घाला. तिसरो प्रश्न आसलो तो टेनंट व्हेरिफिकेशनाचो. ते आमी तांकां सांगलां की सादारण खुबशे लोक म्हापसा मार्केटान सामान विकूंक बी येता ते रावपी म्हापसाचे आसना आनी खंयचे भायले आसता जेचे टेनंट व्हेरिफिकेशन आमच्या स्कोपान ते येना म्हणून तेंचें आमी व्हेरिफिकेशन करतले. त्याच प्रमाणे तेंच्यांनी जर कोणाक कामाक दवरलो जाल्यार तेजें सर्वंट व्हेरिफिकेशना खातीर पुलीस क्लियरन्स घेतल्या शिवाय तांकां कामाक दवरूं नाका तुमी. आनी तिसरी गोश्ट तेंच्यांनी सांगली अशें म्हापसा मार्केटान बी खूब टायम जाल्यार गाडयो बी पडोन आसा त्यो चोरयेच्यो आसूंक शकता जाल्यार तांकां जाल्यार आमी बी हाचें व्हेरिफिकेशन करता आनी तांकां जर दिसता एक आठवड्या पेक्षा जास्त ज्यो गाडयो पडोन आसा ते बी आमकां कळ्ळें आमी रोखडेच व्हेरीफाय करून फायंड आवट करतले. एक आनी तेंच्यांनी काडला ते वेंडर्स आनी बॅगर्स इन्क्रिजींग वाडला तेचेर हय ते तेणें सांगलें कशें म्हापशान खंयसर बॅगर्स आनी वेंडर्स दिसता त्या प्रमाणे ताका सांगलें तेजेरूय आमी एक्शन घेवया आनी तेंचे म्हणणें आसलें कोण तरी तांकां हाडून सोडटा सकाळचें म्हणून जाल्यार आमी तेंचेर लक्ष दवरता आनी तुमी आमकां कितें जाल्यार इन्फॉर्मेशन पास ऑन करा जाल्यार तो कायमचो हो प्रश्न सुटपाक जाय. त्या खातीर जो मनीस ही घटना करता जेका जर कोण असो हाडून सोडटा कन्फर्म जावंक ना जर कोण सोडटा आनी बॅगिंग करूंक लायता जाल्यार तेजेर एक कडक कारवाई करून ऑफेन्स रजिस्टर करून कायमचो उपाय काडपाक जाय आनी त्या खातीर आमी आमचें आयच्यानूच काम सुरू करतले. कोण जेवण बी दिता तांकां? जेवण ते स्ट्रीट प्रोविडन्स दिता. ते जेवण ते दितना कशें दिता की बाबा एक भुकेन कोण मरता म्हणून दिता तांकां आमी डिस्कस करून म्हटलें बाबा तुमी जेवण दिता पूण त्याच प्रमाणे हो जो मनीस आसा तो जर बेश्टोच हांगा बसून जेवण खातलो जाल्यार ताका हांगा रावपाचो येना. शेवटी ताका जर कांय जेवण विकतें घेवपाचें सुद्दां तेजे कडेन ताकद ना जाल्यार तुमी तेज्या शेल्टर रुमान ताका दवरा ना जाल्यार मागीर ताका आमी चवकशी करून बाबा तूं खंयच्यान मनीस येयला तूं हें कितें जालें चवकशी करून ताका हेल्प करूंक शकता आमी की बाबा तुज्या त्या गांवांत तूं वचप कितें तरी करचें पडटलें हितून नाजाल्यार तशेंच बसून पडलेलें आसता. सो एक CCTV बद्दल आनी कितें टॉपीक काडला की CCTV आमी कितें सांगलें की म्हापसा मार्केटान मेन ज्यो गोश्टी आसा तेजेर एक पावरफूल CCTV ज्या टायमार एक्झीट आनी एंट्री जाता लोकांची त्या रातचे बी सादारण थंय बरे व्हडले CCTV तुमचे तर्फे घाला म्हणून ते तेंच्यांनी मान्य केले आनी तांकां हें बी सांगलें आमी तुमी तुमची जी शॉपां आसा तेजेर एक तुमी भायर स्टिकर लाया की दीस शॉप इज अंडर इलेक्ट्रॉनीक सर्वेलन्स म्हणून हेतून खुबशे प्रिवेंशन जाता हेतून गोश्टी. दुसरी गोश्ट जर स्पेशली जी भांगराची शॉपां शेतीची शॉपां थंयसर कोण असो जर फेस कवर करून कॅप घालून काळी चश्मा बी घालून येयलो जाल्यार ताका सादारण तुमी पयलींच धरपाचें हो सस्पेक्ट आसूंक शकता जाल्यार ताका बाबा तूं हें तुजें सगळें कार्ड तितून तुजें सगळें रिकॉर्डिंग CCTVचेर जातलें म्हणजे ज्या तसल्या इराजान कोण येयला तो पयलींच ते कांय करिनासतना परतो वतलो. पुराय म्हापसा वाठारान आतां आयच्यान आतां स्ट्रिक्ट हें जावपाक शकता ना खूब टायम जालो तें चालू केल्लें टेनंट व्हेरिफिकेशन सादारण प्रत्येक दिसा आमचे म्हापसा कोलवाळे आनी अंजुना सादारण प्रत्येक दिसा एट एन एवरेज 100 लोकांचें टेनंट व्हेरिफिकेशन फाटल्या एक आठवड्यांतल्यान चालू जाल्लेलें आसा आनी हें कंटिन्यू उरतलें. CCTV म्युनिसिपालिटीन घातल्या तेंचे ते चलना
त्याच्यावर ते कितें तरी मागीर ते आमी तेंचे कडेन उलयतले फायंड आवट करता कित्याक लागून चलना तें आनी तांकांय सांगला आमी तुमी बी म्युन्सिपालिटी हो प्रश्न रेज करा म्हणून कितें डिफिकल्टी जाल्यार सॉल्व करुया ती भितर कितें तरी टेक्निकल डिफिकल्टी आसूंक शकता कारण हे दुकानदार आसा पळय ते दुकानदार आसा ते आपल्या दुकानाक परतूच घालतले आनी जे म्युन्सिपालिटी आसा न्हू जे खांबे आसा पळय बाजारा भायर त्या थंय घालतले मागीर थंयच्यान तांकां पळोवन येतले न्हू जो पर्यंत जे आसा तें घेवन आमी काम करपाचें सद्या आनी एक्स्ट्रा कितें मेळटा तेजे खातीर प्रयत्न करपाचे सर हितून एक सिरियसली इश्यू पळयला आमी की आतां ते बॅगर्स कोण एजंट येतात सोडटात म्हणटात हेजेर तुमी आतां कशें लक्ष पळयलें ना तेच सांगलें न्हू तेंकां आतां धरून ते सादारण तेंचे कडल्यान आमी हेल्प मागला आनी आमी बी आमच्या तर्फे प्रयत्न करतले जर सादारण सकाळीं फुडें आनी सांजची 2 टायम आसूंक शकता जर अशें आसा जाल्यार की कोण हाडटा आनी तेजेर तसो ऑफेन्स रजिस्टर करून तेजेर कायमचो उपाय करतले